कोणाकडे घेतला आम्ही घेतला BDC सांगताय का त्यानंतर ते रिझर्वेशन ऑफ वेअर त्यांची हे सोडणार तेही रिझर्वेशन प्रोसेस ऑफ ती कोण पडलो आता सांग सीजीची रेल्वेशन आमच्या घेवपा लागले स्वतः आम्ही घेवपा लागले का ती आतां टेंडर रावंक जावो तसो आवाज आमी टेंडर रावता पळय आमी फाटल्या वर आमकां करून घेतलें तशें तूं करता रेजल्युशन कितलें घेवता आमी 5,000 तुज्या त्या रस्ते करता रस्त्याचें रेजल्युशन घेवपा जाता तूं म्हणटा रेजल्युशन घेवं काम जातलें तो सुशांता तुमचो बांगलो वेडी हाडटले तें खबर आहा तुका तें खबर आहा पळय तेणी कसलें कसलें काम केलें तुला पळय लोकांनी घरां वस्तू रूम करून पेपर टू घे पेपर आहा तेंचेकडेन पेपर आहा आनी हे पेपर जर व्हेरीफाय करून जर तो रॉंग जाता जाल्यार ते डॉक्टर जावपाक गव्हर्मेंट कितें हाडटलो
कवाचे काढले कित्याक आमकां ती शाळा कोण आली लोकांली जमीन लोकांक शाळेची आसली आयज तुमचे काय करपाक जायना आयज तुमी शाळे 200-300 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा शाळेन लायट दिलेली दुसरे दिसा इलेक्शन जाता दुसरे दीस तो लायट काडटा ना तुका हिम्मत ना ती बाबा लायट शाळे दिवची म्हणून पोर्तुगीज टायमार शाळा 1963 ह्या शाळा आनी ती शाळे पळय तुगे बापायन थंयसर कवाथ्यार लायलेले ग्रावंड तो काडले म्हणून तो ग्रावंड भुरगीं यूज करताले आमी सुद्दां त्या ग्रावंडार खेळटाले शाळेत शिकता आसतना आयज थंयसर ग्रावंड ना कांय ना शाळेक वचपाक वाट ना पळय तो टँकर जर शाळेक वचून टँकर जर उदक घालता जाल्यार टँकर वचपाक दिना शाळेक लायट तो वचपाक दिना प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून पूण तुगे बापायन कितें केलें थंयसर टँकर वयताली लायट सगळें तो केलें तेणें तुगे बापायन थंयसर इतली हिम्मत आसली पूण आयज तूंच पंच जावन तुजे कडेन ती हिम्मत जायना ती खंय तरी ती हिम्मत दाखोवपाक जाय न्ही ती लोक सगळे आसा तेन्ना बाबा वांगडा तशे लोक आसले पळय तुज्या वांगडा लोक सगळे आसा पूण फकत तुवें तो हिम्मत करपाक जाय तेन्ना जर ते बाबान जर तेन्ना जर ते बाबान जर कवाथ काडून म्हाका खुद बाबान सांगलेलें कवाथ जर काडून जाल्लें न्हू आयज तुमचो व्हडलें माड जाताले पूण तेणे ते लोकांक घेवन सगळी कवाथ काडले कित्याक लागून शाळेक लागून म्हणून सरपंच बाळा रेकडो आणि आयज आमचे पंचायतीची ग्रामसभा आहली आनीक लोकांचे कांय इश्यू आहलेले ते लोकांनी मांडले आमचे फुडें चड मोठो इश्यू आहलो म्हणटा कश्टी रोडाचो आहलो आनीक तो कोण तरी एक भाटकार म्हणटा रोड आडयता लोक गेल्या तेवढे कंप्लेनी करता तेजे विशय लोकांनी डिस्कस केले आमचे कडेन आनीक बाकीच्यो गोश्टी आहले कामा बद्दल डेव्हलपमेंटा भितर त्यो थोड्यो डिस्कस जाले आनीक आमी तेजें तांकां उत्तर दिलें आनी कांय गोश्टी आसा त्यो आमी तांकां करून दितले आमचे कडेन शक्य आनी स्ट्रीट लायटीचे बी प्रॉब्लेम आहा पळोवपाक गेले जाल्यार सांग्यार वयता ते रस्त्याक स्ट्रीट लायट्योच ना आतां एक सांगता तुका म्हाजें घर आसा तें आप्रांता कडेन आसा आनी आप्रांत टू म्हाजे वाड्यान हांव सोमनाथ टेंपल हांगा सोमनाथ टेंपल हांगा स्ट्रीट लायटी घातले तेवढे BNF प्लांट चौगुल्या प्लांटा लावन ते हांव म्हागेलो कितलो वाड आहा पळय म्हाका पडटा तो हांव कवर केल्लो हांव पंच आसतना केल्ले आनी दुसरे म्हाजे 2 एस्टिमेट स्ट्रीट लायटीचे पास जाल्ले आसा ते बेगींतल्या बेगीन जातले आतां पळयलां की हो जो रस्तो आसा तो आश्वासन दिल्लें आमदारान की आमी इलेक्शन जालें म्हणटकीर करतले आनी पयलीं माती हाडून बी घातली सो आतां कित्याक लागून उरतो हो रस्तो सगळी पयलीं आमदारान सांगलें त्या प्रमाणे कश्टी गांवांत इलेक्शना बुथा वचपाक लोकांनी बायकॉट केल्लें त्या प्रमाणे डेप्टी कलेक्टरान इनिशिएटीव घेवन ते माती घालून ते लेवलिंग केल्लें ताका लागून हांव आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा जो रस्तो आसा कश्टी टू आमी म्हणटा BNF प्लांट नाल्यार कोरेंगनी म्हणटा ह्या रस्त्याचो ऑलरेडी एस्टिमेट बी जाल्लो आसा रेडी आसा पूण थंय एक काही कारणास्तान जो कंचन एक भाटकार आपूण कंप्लेनी घालता आनी कंप्लेनी घालता आसतना तो रस्तो आपल्या प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणटा पूण पंचायत थंय सपोज ते पेपर डिटेल आहा ते पेपर काडून पळयतले आनी ते रस्त्याचे जाता तितले बेगीन काम पुरवते वयतले जो कोण ऑब्जेक्शन घातल्यार आमदाराचे हात बांदून उरता डिपार्टमेंटाचे हात बांदून उरता पूण थंय पळोवपाक गेल्यार तो रस्तो आमी जे पेपर काडल्या त्या प्रमाणे जी प्रॉपर्टी आसा ती 1964 कोण तरी भाटकारान कोणें घेतल्या पूण 1964 तो रस्तो सर्वे प्लॅनाचेर लागलो आसा कॅडेस्ट्रल प्लॅनाचेर लागलो आसा 17 तो सर्वे प्लॅनाचेर लागलो आसा आनी पंचायतीन तो 89 आनी 90 2 फावटी तो रस्तो केल्लो आसा आनी पंचायतीन ब्लॅक टॉपिंग केल्लो आसा आनी तो रस्तो आसा तो इन 98 सर्टन पार्ट ऑफ रस्त्याचो 98 1608 स्क्वेअर मिटर हो कोण तरी पर्सनल आपल्या भाटकारान आपल्या नांवार करून घेतलो आसा कसो नांवार केलो कितें केलो तेजे मागीर पेपर मेळना अजून पूण म्हाका दिसता जो कॅडेस्ट्रल प्लॅनाचेर रोड दाखयता आनी सर्वे प्लॅनाचेर रोड दाखयता तो कसो आपल्या नांवाचेर करपाक शकता हें म्हाका तरी कांय इन्फॉर्मेशन ना ते पेपर कितें आहा ते काडून मागीर तेजे आमी डिटेल करतले आनी आमदाराक फुल्ली इन्शुरन्स दिल्या त्या रस्त्याक कितें ते आपूण पाठपुराव करून घेतले आनी स्कुलाची जी लायटीचे प्रॉब्लेम पळय स्कुलाची लायटीचें म्हणटा तें आमी आतां हालींच 22 पंच जाल्ले आनी स्कुलाचे प्रॉब्लेम स्कूल आसा ते सर्वे प्लॅनाचे 63 डिमार्केट केल्ले आहा
हेजे आसा कॅडेस्ट्रल प्लॅनाचेर सर्वे प्लॅन 63 ते बांदले आसा. पूण आमची गव्हर्मेंट आसा जे इलेक्शना पुरते 2 दीस थंय लायट दिता आनी मागीर 2 दिसां उपरांत भाटकारां ऑब्जेक्शन म्हणून लायट काडटा. पूण हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करूं सोदतां आनी आज गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, आज ग्रामसभेक स्पेशली रेजोल्युशन अपॉयंट केल्लें आसा. आमचे एज्युकेशन मिनिस्टरा धाडपाचें आनी गोंयचे CMा धाडपाचें आनी तशेंच स्पिकर आनी आमचे आमदार हेकाय तें लेटर धाडपाचें जी लायट आहा ती परमनंट उरची. कित्याक भुरग्यांचें भवितव्य थंय शाळे वयल्यान जाता आनी तांकां लायट ना. आनी सांगपा म्हणल्यार सोदता थंय लायटी फेसिलिटी ना, गरम जाता, फॅन ना, लायट ना, भुरगेय लोकांनी एडमिशन करपाचेंय कमी केलां. सरकारान तेजे निश्चित प्रयत्न करून थंय लायटीचें प्रोविजन करून दितलें अशें म्हाका दिसता. ग्रामसभा आसलेली आनी ग्रामसभेचो आमचो कश्टी वार्ड जो आसा त्या कश्टी गांवाचो मेन प्रॉब्लेम म्हणल्यार रस्तो. जो पयलींचो पोर्तुगीज टायमाचो रोड जो आसा हो खंय तरी आतां प्रायवेट जाल्ले कडेन आसा. कसो जालो कितें जालो आमकां कांय खबर ना. आनी प्रायवेट जाल्या कारणान ते सायडीच्यान रोडा वयल्यान जे पयलींच्यान लोक यो वच करताले पूण आतां जे कोण वयता तांकां खंय तरी थंगसर जो ओनर जो कोण आपूण ओनर म्हणटा तो थंगसर तांकां आडयता आनी त्रास करता. आनी रस्तो जो आसा हे रस्ते आतां टेंडर जावपा आसलो म्हळ्यार हॉट मिक्सिंग फुल्ल रोड हॉट मिक्सिंग येवपा आसलो. कश्टी ते BNF प्लांट जो मुखार मिराबाग कुडचडे कनेक्ट आसा तो तेणें खंय तरी कंप्लेन घातली, ऑब्जेक्शन दिलें आनी ऑब्जेक्शन दिवन तो रोड जो जावपा आसा तो पेंडींग उरलो. आतां तो रोड कित्याक उरला कितें हें आमकां कांय खबर ना. आमी लोकांनी इतलें सुद्दां सांगलें की भाटकाराली जी थोडी प्रॉपर्टी जी आसा ही सोडून तुमी तो रोड करा म्हणून इतलें सुद्दां सांगलें पूण तें सुद्दां जावना. मागीर आमगे गांवचे लोक जे आसा हे खंय तरी तेणी खंय तरी एफर्ट घेतले आनी तेणी डॉक्युमेंटेशन काडलें. डॉक्युमेंटेशना प्रमाणे आमी अजाप जाले की जो रोड तो भाटकार जो कोण आडयता हो रोड ऑलरेडी 1989 टार रोड जाले कडेन आसा. तशेंच जो कलवट जो आसा हो पयलींच्यान जो ब्रिज जो आसा हो PWDन कंस्ट्रक्शन केले कडेन आसा. आतां एक फावटी PWDन कंस्ट्रक्शन केलें आनी रोड जो आसा गव्हर्मेंटान केलो म्हणटकीर ऑटोमॅटीक तो गव्हर्मेंट रोड जाता. आतां इतलें आसून सुद्दां ते 114 फॉर्माचेर तें प्रायवेट कशें जालें हें आमकां कळना. आतां हें मेन म्हणल्यार हें ग्रामसभे जे आसा हेजेर सगळें बोळ जाल्लो. आनी शाळेचे कितें तशेंच शाळा जी आसा ही शाळा सेम रोडा मुखार कनेक्टेड आसा. कॅडेस्ट्रल प्लॅन जे आसा पोर्तुगीज टायमाचे ते प्लॅनाची ती शाळा लागले कडेन आसा. इतलें आसून सुद्दां ते शाळेक आतां पयर ZP इलेक्शन जालें. ZP इलेक्शन गेल्ली प्रत्येक इलेक्शनाक 2 दिसा ते शाळेक लायटी कनेक्शन दिता गव्हर्मेंट. इलेक्शन जालें दुसरे दिसा ते लायटी कनेक्शन कट करता. हें ZP इलेक्शनाक सेम जालें. इलेक्शन जातकीर दुसरे दिसा लायटी कनेक्शन कट केलां. पूण ते भुरग्यांनी ते शाळेक रावपाचें कशें. जेन्ना आमी ते शाळेंत शिकताले तेन्ना म्हाका अजुनूय याद आसा हांव न्हू माशेंतल्यान जे रावल्या ते सगळे मास्तर त्याच शाळेंत शिकल्या. पळय त्या टायमार ते शाळेक सुमारे 2000 तरी स्क्वेअर मिटर जमीन शाळेची आसलेली. थंयसर भुरगीं खेळटाले, ग्रावंड आसलो, सगळे खेळटाले. पूण आयज 114 जर पळयलें जाल्यार 300 स्क्वेअर मिटर जागा शाळेची आसा आनी उरले सगळे ती प्रायवेट आसा. आनी ताका लागून तो प्रायवेट कोण ओनर जो आसा तो थंगसर शाळेक लायटी कनेक्शन दिना, उदका पायपलायन व्हरपा दिना. अशी सद्या ही दुर्दैव म्हणपाचें आमचें की 1963 हाजी भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना शाळा बांदलेल्यो तितूची ही एक शाळा जावन आसा गांवां बांदल्यो त्यो. आनी ती इतली पयलींची शाळा जावन सुद्दां तितून लायटी कनेक्शन ना. आतां हितून CM कितें करता नाल्यार CM खरो एज्युकेशन मिनिस्टर जावन आसा, डिपार्टमेंट तेजे अंडर आसा, तेणें खंय तरी हितून लक्ष घालपाक जाय आसलें. पूण तितून CM लक्ष घालना, ऑथॉरिटी उरले कोण आसा ते लक्ष घालना. ताका लागून सगळे लोकांक त्रास जाता.